गोंयान खंय दर वर्सा बार्देस, तिसवाडी, पेडणे, साश्टी तालुक्यांनी 15 ते 20 हजार जमनी विक्री प्रकरणाची नोंद जाता आणि हो आंकडो खूप महत्वाचो आसा आणि हाजे खातीर एक स्पेशल रिपोर्ट तुमच्या मुखार आमी घेवन येता। नमस्कार आणि येवकार तुमकां सगळ्यांक। माझे नाव सचिन सुलीकर आणि तुम्ही पळयतात गोवा टुडे। गोय भारताच्या माथ्यावयली तिकली अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी गोय भोंवडेर आयिल्ले तेन्ना सांगिल्ले। हांगचे दर्यादेग आणि पांचवेचार दोंगराक लागून गोय चडूच सोबीत दिसतात। ताका लागून संवसारभरातले पर्यटक गोंयांत येवपाक सोदतात। एखाद्या काळात आपले सोबीतकायेन लोकांक मंत्रमुग्ध करपी आमचे गोय आयज तशें आसा काय हो प्रश्न विचारपाची गरज आमकां सातत्यान कित्याक दिसता काय। हेर व्हड राज्या प्रमाण आमचे गोंयचे जमनी लेगीत आतां व्हड इमारतींनी भरपाक लागल्यात। उदरगतीच्या नांवान आमची मूळ अस्मिताय लुप्त जावपाक लागल्या अशें तुमकां दिसना काय। आणि हो प्रश्न म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकाराक पडपाची गरज आसा। फाटल्या कांय दिसा सावन राज्यांत चलिल्ल्या भुतानी प्रकल्पाच्या वादाक लागून हो प्रश्न परत एक फावट मुखार येयला। सांकवाळात 500 लक्झरी अपार्टमेंट बांदपाचो प्रकल्प भुतानी इन्फ्राटेक कंपनीन सुरू केला। गांवच्या लोकांनी हाच्या आड निशेध उक्तायतना हो प्रश्न सगळ्या मुखार आयलो। सरकाराक तातूंत लक्ष घालचे पडले आणि ह्या प्रकल्पाची परवानगी कोणे दिली, केन्ना दिली, आता ताचेर चौकशी करून प्रकल्प सुरू जावंक दिवचो काय रद्द करचो अशा जायत्या विशयांची चर्चा दर दिसा तुमच्या कानार पडटा आसतली। सध्या हो प्रकल्प जातलो काय ना हाजेर कांयच सांगू शकना, पूण एक भुतानी प्रकल्प इतलोच हो विशय ना। 20 ऑगस्टाच्या एका गोंयच्या दिसाळ्यांतल्यान संपादकीय लेखात उल्लेख केल्ल्या प्रमाण दर वर्सा बार्देस, तिसवाडी, पेडणे, साश्टी तालुक्यांनी 15 ते 20 हजार जमनी विक्री प्रकरणाची नोंद जाता। हो आंकडो खूप महत्वाचो आसा आणि तितलोच डेंजरूय आसा। 15 ते 20 हजार जमिनी विक्री प्रकरणांची नोंद जाता। हे नदरेन पळयल्यार फुडल्या कांय वर्सात गोंयकारांच्या हातांतल्यान पूर्णपणान भार वतले हे नक्की आसा। एके वाटेन जमिनी विकपाचेर बंधनां ना, पूण दुसरे वाटेन तेच लोक ज्यांच्यांनी ह्यो जमिनी विकत्यो घेतल्या ते लोक डोंगर कापणी केल्या उपरांत सरकारी एजन्सी कारवाय करपाक धांवतात। मुळातूच जमिनीची विक्री आणि जमिनीचे रुपांतर हाजेर सरकाराचे मातूय नियंत्रण ना अशें दिश्टी पडटा आणि ते रिजनल प्लॅनिंग नाशिल्ल्यान ती करपाक मेळना हे खूप महत्वाचे आसा आणि रिजनल प्लॅन त्या खातीर नोटिफाय जावप भरपूर गरजेचे आसता। इंडियन एक्सप्रेसाच्या 9 सप्टेंबराच्या एका रिपोर्टा अनुसार टीसीपी जे टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंग फाटल्या 18 महिन्यात 20 लाख स्क्वेअर मीटर जमिनी ग्रीन झोनांतल्यान सेटलमेंट झोन मदी बदलपाक परवानगी दिल्या। हे फाटले 18 महिन्यांत 20 लाख स्क्वेअर मीटर जमिनी ग्रीन झोनांतल्यान सेटलमेंट झोनामदी बदलपाक परवानगी दिल्या। हातून कल्टिवेबल लँड्स, पॅडी फील्ड आशिल्ली जमनी आणि नो डेव्हलपमेंट झोन अशा जमिनीचो आस्पाव जाता। पूण आता ह्या जमिनींचेर प्रायवेट और कमर्शियल बांदकाम करपाची परवानगी दिल्या। ही जमिनी व्हड बांदकाम कंपनीक, फिल्म स्टारांक, उद्देजकांक, व्हीआयपीक तशेंच राज्यातले आमदार आणि काही मंत्र्यांकडेन सुद्धा गेल्यात। टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंग तशेंच फॉरेस्ट मिनिस्टराचे त्यांचे मिसेस आणि पर्यावरण मंत्री हांची नांवां ह्या वळेरेंत आसात। मार्च 2023 वर्सा गोय टीसीपी एक्ट 1974 च्या कलम 17 कलम 2 दुरुस्ती उपरांत ह्यो परवानगी जारी केल्यात। हाचे प्रमाण आपली जमीन रुपांतरीत करपाक सोदपी एप्लिकंटाक 500 ते 50 हजार रुपया मेरेन अर्ज शुल्क भरचें पडटा। वांगडा सर्वे प्लॅन, मालकाची कागदपत्रां, सायट प्लॅन, प्रोफेशनल रिपोर्ट आणि बाकीची कागदपत्रां जोडून ती चीफ टाउन प्लॅनरा कडेन दिवचो आसता। चीफ टाउन प्लॅनर तो अर्ज तपासता, ताजे उपरांत अभ्यास करता आणि PWD, एग्रीकल्चर आणि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तातूंतले संबंधित खात्या कडेन सल्लो घेवन फुडें धाडटा। त्या जाग्याची पळोवणी लेगीत करता। उपरांत अहवाल 9 वांगड्याचे एक्सपर्ट कमिटी कडेन धाडटात। चीफ टाउन प्लॅनराच्या अध्यक्षता खाला ही समिती ताचेर आपले मत आणि सुचोवण्यो दिता। उपरांत हो प्रस्ताव डिपार्टमेंट ऑफ सिव्हिल अफेअर्स तशेंच सचिव आणि मंत्री हांचे कडेन म्हणजे डिपार्टमेंटाचे टीसीपीचे मंत्री हाजे कडेन वता। सरकारी मान्यताय मेळ्ळ्या उपरांत दुरुस्तीची शुल्क घेतात वा ही दुरुस्ती गॅजेटान नोंद जाता आणि आदलो झोन बदलून नवो झोन दाखयतात। रुपांतरणाचे हे प्रक्रियेत आस्पाविल्ले मंत्री तशेंच जे ऑफिसर्स आसा ते सगळे जेन्ना ह्या प्रकरणात जोडटात तेन्ना तांच्या हेतूचेर आपोआप प्रश्नचिन्ह उबो जाता आणि तो जावपूय खूप गरजेचो आसा। हातूंतल्यान स्पश्ट लक्षात येता की हांगच्या स्थानिकां कडेन ह्या बाबतीत खंयच्याच प्रकारची चर्चा जायना। जे जावपाक जाय, जेन्ना व्हडले प्रोजेक्ट येता तेन्ना जे गांव आसा, गांवांतले लोक आसा तांचे कडेन उलोवप जावपाक जाय, तांकां प्रोजेक्टा बद्दल सांगपाक जाय, तांकां कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय आणि मागीरूच अशे तरेचे प्रोजेक्ट सुरू जावपाक जाय। जमिनीचें रुपांतर जाल्या उपरांत हाजेर कसल्याय प्रकारची कामां करूंक शकतात। ताका लागून राज्यातली नॅचरल इकोसिस्टम धोक्यात पडपाक लागल्या। जायत्या पर्यावरण अभ्यासक तशेंच पर्यावरणाचेर वावुरपी लोकांनी हाजेर आवाज उठयला।
फक्त पयशे जोडपाच्या हेतून राज्याच्या जमिनीचे अशे तरेन रुपांतर जाता जाल्यार गोंयच्या सामान्य नागरिकांनी विचार करपाची आणि एकठांय जावन प्रश्न विचारपाची गरज आसा। म्हजी जमीन न्हय वा म्हाका ताचें कित्याक पडला अशें म्हणून जर आमी ओगी बसून रावले जाल्यार हे अशेंच चलतले आणि एक दीस आमकां जगप कठीण जातले। मेकळो वारो आणि नितळ उदका खातीर तळमळचे पडटले। सगळ्यात महत्वाचे म्हळ्यार आमची शांतताय नश्ट जातली आणि फुडाराक येवपी पिळग्यांक आमचे गोंय कशें आशिल्ले हे सांगपाक कांयच उरचें ना।